जशें तुमकां खबर आसा की जसो एक इव्हेंट और एक खंयची जी कंपनी आमी फॉर्म करतात नाजाल्यार कसलेय इव्हेंट घडोवन हाडटात ताज्या फाटल्यान अथक परिश्रम आसता, ताज्या फाटल्यान कश्ट आसता आनी ते कश्ट फक्त ह्या गोवा वुमन्स प्रिमियर लीगा पुरतेच ना. जेन्ना एक कंपनी वयर चडटा ताज्या पयलीं ताजो प्लॅटफॉर्म घालपाक जाय आनी हो गोवा वुमन्स प्रिमियर लीग जो आसा तो सर्गेस्त विनायक देसाय ह्यांच्या यादस्तिकीन घडिल्लो आसा आनी जेन्ना आमी सर्गेस्त विनायक देसाय म्हणटा तो सिद्धेश बाबाचो बापूय ताणें ही पांयंडो घाल्लो. विनायक डेकोरेटर सिद्धेश बाबा आतां फुडें व्हरता पूण ताच्या पयलीं ताचो बापूय विनायक देसाय हाणें हें मुखार व्हेल्लें, इस्टाब्लीश केल्लें म्हळ्यार फॉर्म केल्लें 1982 सालांत आनी 1982 सालांत एक बारीकशी कंपनी, कित्याक तांकां एक इच्छा आशिल्ली की जी इव्हेंट इंडस्ट्री आसा तातूंत भितर तांकां नामना कळोवपाचें आशिल्लें, तांकां वयर सरपाक जाय आशिल्लें. तातूंत ते कसल्या तरेचे इव्हेंट जावं स्टार्ट करता आसतना सदांच आमी स्लो स्टार्ट करतात पूण जेन्ना कश्ट करतात मेहनत करतात आनी तें आमकां फळ लागता कित्याक ती मेहनताची चीज जाता. आनी हें करता आसतना आयच्या दिसान जर तर पळयल्लें जें स्वप्न आशिल्लें बापायलें की स्वप्न आशिल्लें की गोंयचें नंबर 1 इव्हेंट इंडस्ट्री ती इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी जावची, तशेंच मिडिया एंड एडवर्टायजमेंट हातूंत भितरय बी ती नंबर 1 कंपनी जावची आनी तें आज घडिल्लें आसा. तें घडटा आसतना बापायन एक साकार केल्लें स्वप्न, ताचो भुरगो आज तें स्वप्न मुखार व्हरता सिद्धेश बाब देसाय आनी तें करता आसतना आज तांणी कितें कितें केलां हाजी एक म्हाका दिसता शॉर्टलिस्ट एक करपाक जाय, तुमकां कळपाक जाय. जशें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया म्हणटा इफी, जेन्ना परमनंट वेन्यू जाल्लो गोंयांत तेन्नाच्यान विनायक डेकोरेटर्स इफीक दर वर्स ऑलमोस्ट ते होस्ट करता, ऑर्गनायज करता आनी इफी करप हें बारीक गजाल न्ही. इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल कारण हें गोंयाक न्ही जाल्यार अख्ख्या वर्ल्डाक आज फेमस जाल्लें आसा इफी, तातूंत सिद्धेश बाबा लागून विनायक डेकोरेटर्साचो मोठो वांटो आसा. तशेंच आमी फुडें वता आसतना पर्पल फेस्ट जें जाल्लें, पर्पल फेस्ट सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर हांणी घडोवन हाडिल्लें एक आगळो वेगळो पराक्रम आनी परिक्रम तांणी केल्लो. कारण हें जेन्ना चिंतता तेन्ना हें सगळें जें पळय कोणाक आमी म्हणटात कोणाक हात ना, कोणाक पांय ना, कोणाक दोळे ना, अशे मनशांक सदांच आमी आमच्या संवसारान आमच्या जे फ्रेटर्निटी आसा ह्युमन बिंग्स सदांच भायर उडयताले. पूण सुभाष सरान एक चिंतलें की आमकां भायर कित्याक उडयता, ते आमचे मदलेच कितें तरी एक्सिडंट जालो आसतलो, कितें घडलां आसतलें, तेन्ना तांणी तें तांकां एक करपाक, तांकां प्लॅटफॉर्म दिवपाक पर्पल फेस्ट घडोवन हाडलें आनी पयले फावटी ते दबाज्यान केलें आनी ताजो तो जो पर्पल फेस्ट आशिल्लो ताजेर सगळ्यांचो दोळो आयलो, सगळ्यांक तें आवडलें आनी मागीर नेक्स्ट वर्सा ताणें तें इंटरनॅशनल केलें आनी इंटरनॅशनल करता आसतना इंटरनॅशनल स्टार्स येवन हांगा परफॉर्म केले आनी व्हीलचॅराचेर क्रिकेट जाली, ब्लायंड क्रिकेट जाली, अशे साबारशे जे परिक्रम आशिल्ले ते जाले आनी हाजी नामना म्हाका दिसता इंटरनॅशनल हाजेर सुद्दां एक न्यूज गेल्ली इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाची, ती बी सिद्धेश बाबान तें सुभाष फळदेसाय सराचें स्वप्न साकार करपाक फुडाकार घेतिल्लो आनी तातूंतय ताणें सफलता प्राप्त केल्ली. तो हे जाले दोन गजाल्यो ज्यो गोंयच्यो मोठ्यो. पूण दर वर्साक जशें म्हणटा आमी कार्निवाल जावं जो पणजे जावं नाल्यार हेर वाठारांत जावं जो तुमी डेकोरेशन पळयतात सर्कलाचेर आनी बाकी कडेन, तोय बी विनायक डेकोरेटर्स फुडें व्हरता. आनी रिपब्लीक डे जेन्ना जाता तेन्ना फ्लोट म्हणटा तो एक इम्पॉर्टंट गजाल, कारण एक स्टेटीचो एक फ्लोट आसता जो आमी रिपब्लीक डे सगळे पळयता की प्रत्येक स्टेटीचो एक एक फ्लोट त्या आपले जी स्टेट आसा तातूंत ताका ते रिप्रेझेंट करतात आनी ते फ्लोट कितें रिप्रेझेंट करता, कशें करप आनी तातूंत ताची संस्कृताय कशी दाखोवप ही एक मोठी गजाल आसता आनी तातूंत सुद्दां विनायक डेकोरेटर्स आनी सिद्धेश बाबान नामना कमयल्ली आसा. आनी कोणाक खबर नासतलें पूण वानखेडेन जेन्ना एक IPL जाल्लें तेन्ना वानखेडेन ताणें सुद्दां विनायक डेकोरेटर्सान IPLाक एक मॅच वानखेडे ग्रावंडार ऑर्गनायज केल्लें, हेंय बारीक गजाल न्ही. तो विनायक डेकोरेटरा खातीर जोरान ताळी जावन हें सांगपाक जाय, कारण जेन्ना हे तो घडयता तेन्ना ताणें कितें तरी चिंतलां आसतलें की आज तो इव्हेंट इंडस्ट्रींतल्यान क्रिकेटीन आयला आनी क्रिकेट आमी कितें म्हणटात की खूब जाण जे इव्हेंट करतात तांकां क्रिकेटीचें कांय खुबशें खबर आसना, पूण सिद्धेश बाबाक तो शिकलो पयल्या वर्साक की कशें तरेन करतात आनी शिकप ही इम्पॉर्टंट गजाल. सदांच म्हणटात की जेन्ना तूं शिकतलो तूं तेन्नाच वयर सरतलो, ती खंयची गजाल जावं आनी ती ताणें दाखयल्ली आसा. कशें तरेन आपूण क्रिकेटीन आयलो आनी क्रिकेटी आज ताणें 2nd एडिशन ऑफ गोवा वुमन्स प्रिमियर लीग मोठ्या दबाज्यान घडोवन हाडली. तर आमच्या मदीं तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेस्ट कोण आसात, श्रीमती
नूतन विनायक देसाय जी ताची आई आसा ती आमची चीफ गेस्ट आसात तशेंच आमचे हेर मानेस्ती आसात तांचे हांवें ऑलरेडी नांवां घेतिल्लीं आसा आतां फुडें वळटा आसतना येवकार करपाक जाय येवकार करता आसतना जशें हांवें विनायक डेकोरेटर सांगलें तशें हांव मुखार वता आसतना गोवा क्रिकेट एसोसिएशन जितले विनायक डेकोरेटर्स इम्पॉर्टंट तितलेच गोवा क्रिकेट एसोसिएशनूय तितलेच इम्पॉर्टंट कारण जेन्ना क्रिकेट म्हणटा तेन्ना सगळ्यांत पयलें नांव येता तें गोवा क्रिकेट एसोसिएशन जावं ते अंडर 14 अंडर 16 अंडर 19 अंडर 23 वुमन्स मॅचीस जावं रणजी मॅचीस जावं आनी खंयचे मॅचीस जावं ग्रावंड अवेलेबिलिटी करप तांकां सगळे सोयी दिवप कोचीस दिवप तांकां फिजिओथेरपी दिवप लायव्ह कवरेज वचप अशें कितल्योय गजाली आसतात अंपायर्स बॉल्स ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना ताचो ताळमेळ आसपाक जाय आनी तो ताळमेळ GCA शिवाय हें घडपाकच शकना आनी आज गोंय राज्यान ह्या वुमन्स क्रिकेटीक जर तर वयर मळार व्हेल्लें आसा हें गोवा वुमन्स प्रिमियर लीग करून जाल्यार तातूंत GCAचो तितलोच वांटो आसा जितलो विनायक डेकोरेटर्स आसा हांव पयलीं सगळ्यांत पयलीं जॉयंट सेक्रेटरी ऑफ GCA रुपेश नायक सर सांगच्या पयलीं एकच सांगता पहिल्या दिसा साकून आशिल्लो लास्ट दिसा पर्यंत हांगा आशिल्लो प्रत्येक मॅची पळयल्या प्रत्येक बारीक बारीक क्षण ताणें पळयल्ले आसा आनी हीच गजाल आसा की हें इम्पॉर्टंट सांगपाक जाय की हांवें स्वता तें पळयल्लें आसा आनी एक्सपिरियन्सूय केल्लें आसा रुपेश सर तुजे कडल्यान उतरां आनी तुजे कडल्यान वेलकम हो म्हाका दिसता एप्ट सामको हॅलो On behalf of Goa Cricket Association, I would like to welcome all the dignitaries on the dais. Srimati Nutan, Vinayak Desai, my friend, Vinayak Decorator's owner, Siddesh Desai, माझा ICA member, Aditya Angle, A.G. D'Souza, आणि Women's Director, Sarvesh Naik. पहिले स्वाती हांव थँक्यू म्हणटा विनायक डेकोरेटर कित्याक तांणी हो टोर्नामेंट घडोवपाक आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी आयज तो रायट फ्रॉम द डे 1 टील आयज पर्यंत आमी विनायक डेकोरेटर्स आनी गोवा क्रिकेट एसोसिएशन मेळून हो टोर्नामेंट केल्लो आसा आनी आयज म्हाका दिसता तो सक्सेस जालो असो फर्स्ट ऑफ ऑल आय लायक टू थँक all the franchisees and all the 75 players who have taken a part in this tournament. तुमचे शिवाय हो tournament success जायना आसलो. Especially this time आमी 75 जी आमची चली भुरग्यां जी आयज खेळलेली आसा सगळी गोंयकार आसा आनी म्हाका एक प्राउड फील जाता की सगळी 75 भुरगीं ह्या ग्राउंडाचेर खेळलेली आसा. And I want to thank Salgaonkar Sports Club, Venture 11, Desert and More, Tempo and Manas Penjim Gymkhana तेंच्यांनी हो टोर्नामेंट सक्सेस करपाक आमकां साथ दिली. हांव थँक्स म्हणटा आमचे सगळे अफिलिएटेड क्लब गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे सगळे अफिलिएटेड क्लब ज्यांनी आपलो एक प्रेशियस टायम दिलो आमच्या खातीर ही फायनल पळोवपाक तेन्ना मना काळजांतल्यान तांकां थँक्यू म्हणटा. तशेंच हे विसरपाक शकना आमचे ग्राउंड्समॅन तुम्ही जाणा आसतले हो वीक कसो गेला आसता तो पावसान खूब आमकां मदीं त्रास केले पण आमचे ग्राउंड्समॅन रायट फ्रॉम द आमचो पीच क्युरेटर सूर्यकांत नायक आनी आमचे एंटायर ग्राउंड्समॅन हॅड्स ऑफ टू देम कित्याक जेन्ना जेन्ना पावस वयतालो रोखडेच ते येवन आमचो ग्राउंड रोखडे एक वरान आमकां रेडी करून दितालो सो खरेंच तांकां हॅड्स ऑफ आनी थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक. देव बरें करूं सर. तशेंच सरान सांगलें की पावस पडिल्लो लोकांक दिसतालें की मॅच जातली काय जावपाना आनी कशी जातली आनी टुर्नामेंट घडटलो काय घडपाना फायनल जातली काय जावपाना पूण एकच म्हणटा जशी म्हण आसा आतां उर्दू भितर मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है वही होता है जो मंजूर खुदा होता है आनी तें आज जाल्लें आसा. तर वळटा आसतना मुखार वता आज खरें एक्चुअली रोहन आसपाक जाय आशिल्लो रोहनाची हांव तशें म्हणटा रोहनाकय एक बाय आसा आनी तसोच सिद्धेश बाबाक 3 बाय आसा म्हणटकीर 3 स्टार आसा. सो जशें आमी म्हणटा रोहन आज खंय तरी बिजी उरलो कारण बिजी शेड्यूल आशिल्लो
आनी ना जाल्यार तो हांगा आसता आशिल्लो कारण ताचें एक स्वप्न आशिल्लें की हें वुमन्स क्रिकेटीक खंय तरी मुखार व्हरपाचें वुमन्स क्रिकेट मोर वचपाक जाय आनी ताणें आनी सिद्धेशान मेळून चिंतलें की वुमन्स क्रिकेट आनी चलयां खातीर आमी कितें तरी करपाक जाय आनी तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय कारण मेन्स क्रिकेट सदांच तुका सदांच फोरफ्रंटार आसता मुखार आसता सो म्हाका दिसता की रोहना खातीर रोहनाचें जें ताणें एफर्ट घाल्ले आसा ताच्या खातीर आमी बारीक ताळयो मारया आनी मुखार वता आसतना ICA मेंबर आदित्य आंगले जो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की राजस्थान रॉयल्साक खेळिल्लो आनी तातूंत भितर ताच्या कॅम्पाक आशिल्लो आनी गोंय राज्याचो एक बऱ्यांतलो बरो रणजीपट्टू अशी ताजी नामना आसा हांव जीसीच्या वतीन ताका रिक्वेस्ट करता की आदित्यान ह्या वेळार उलोवप करचें सगळ्यांक नमस्कार आमचे मदीं आज आमकां मुखेल सोयरे लाभल्या श्रीमती नूतन ताई देसाय आमचे जॉईंट सेक्रेटरी रुपेश नायक आमचे डायरेक्टर ऑफ वुमन क्रिकेट सर्वेश नायक आणि म्हजे कलीग ICA वुमन रॅप डेझी डिसुजा आणि सगळ्यात निमणें नांव घेता पूण सामकें इम्पॉर्टंट तो म्हळ्यार आमचो सिद्धेश देसाय कारण ताका लागून आज जे आमी पळयता दबाज्यान सामकें GPL जाल्लें आसा वुमन GPL तें आमचे सिद्धेश देसायाक लागून सो जोरान ताळयो ताका एक जावच्यो हें मागता तुमचे कडेन तशेंच आमचे ही क्रिकेट सगळी जी GPL जाल्ली आसा ती इतली मोठ्या प्रमाणात जावपाक कारण आमचे प्लेयर्स एज वेल एज टीम्स पार्टिसिपेटींग टीम्सान भरपूर एफर्ट घाल्या आणि स्पेशली हांव कॉम्प्लिमेंट करता सालगांवकारांक कारण काल वॉश आउट जावन ते आज सकाळी खेळून परत सांजचे फायनल खेळ्ळा सो रियली एप्रिशिएट युअर कन्सिडरेट नेचर फॉर दॅट हांगा हांव पयलीं म्हणटा अपोलोजायज करता ऑन बिहाफ ऑफ रोहन देसाय कारण फॉर सम अनफॉर्सीन रिजन्स ही कूड नॉट मेक इट पूण ही इज ऑलवेज विथ अस आनी जरी रोहन नासलो जाल्यार बसून आमचो जॉईंट सेक्रेटरी जशें रिशान सांगलां रायट फ्रॉम डे 1 टील नाव आनी वुमन GPLूच न्ही ही इज बीन अरावंड फॉर एवरी डोमेस्टीक क्रिकेट म्हणजे गोवान जी क्रिकेट जाता लोकल क्रिकेट ऑन which is organized by GCA, which is done and totally, has been supervised by Rupesh. So I also appreciate him and congratulate him for this. And also our director, Sarvesh Naik. कारण आम्ही जेन्ना एक नवो डायरेक्टर करपाचो विचार केलो फॉर वुमन्स सेक्शन सो विचार खूब जाणांचो आयलो बाबा कित्याक जाय आमकां पूण आज दिसूंक येता कित्याक जाय म्हणटा तें कळ्ळें कारण वुमन GPL म्हणटा तें हाजे पयलीं नाशिल्लें आतां आयलां सो ताकाय ही ऑल्सो डिजर्व अ राउंड ऑफ अप्लॉज आतां क्रिकेट म्हणटा ती GCA करूंक शकता पूण ग्लॅमर म्हणटा हाडपाचो आसा तो विनायक डेकोरेटर्सान हाडला सो आय रियली एप्रिशिएट एंड कॉंग्रेच्युलेट हिम फॉर दीस सक्सेसफुल इव्हेंट इनफॅक्ट इट इज अ collaboration of GCA and Vinayak Decorators, but still on behalf of GCA I would like to congratulate him. It is a wonderful event and I hope you keep doing it every time level up जावचें. आनी एक म्हणल्यार म्हाका दिसता आज आमकां एक्चुअली चीफ गेस्ट लाभपाक आनी कोण आशिल्ले पूण खरे अर्थान वुमन GPLाक एक बायल मनशाचीच गरज आशिल्ली सो ती आमची नूतन ते आमकां लाभल्या सो हांव देवा कडेन मे बी इट इज डेस्टायन खंय तरी घडिल्लें आसता तशी खबर सो ती आमकां लाभल्या सो देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट केलें बरे भशेन इन गूड स्पिरीट तुमी सगळे खेळ्ळे देव बरें करूं तुमकां आनी मुख्य म्हणल्यार आमचे सगळे क्लब्स जे प्रेसिडेंट आनी सेक्रेटरी हांगा आसात तांकांय थँक्यू म्हणटा कारण विदाउट देम वी आर नथींग वी आर अ टीम विथ देम सो तांकांय थँक्यू म्हणटा आमचे प्रेस भाव हांगा आसात बाकी सगळे एक्स प्लेयर्स आमचे मॅच ऑफिशियल्स सगळीं तुमी हांगा आयलीं आनंद जालो अशेंच आमी फुडें बरे आनी एक बरे भशेन घडोवपाक प्रयत्न करतले देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच एवरीवन जय साहब देव बरें करूं आदित्य फुडें वता आसतना सांगपाची गजाल आतां उलोवपाक उरला तें फक्त उपकाराचें उलोवप ताच्या पयलीं एक मोठी गजाल सांगपाची आसा कारण वुमन्स क्रिकेट जेन्ना घडटा तेन्ना एक खंय तरी वुमनाक एम्पावर करपाचो तांकां मुखार हाडपाचो तांकां प्लॅटफॉर्म दिवपाचो ध्यास आसता ध्येय आसता वो कित्याक जाता आनी कित्याक जावपाक जाय हाजी एक बारीक उदाहरण हांव तुमकां दितां आज सिद्धेशाक खूब जाणांन परबी दिली
पूण म्हाका दिसता सिद्धेश देसायाक परबी चड दिवच्या परस जेन्ना आमी घरान हांव स्वता जेन्ना भायर सरता आनी अख्खे गोंयांत सगळ्यांक खबर आसा कॉमेंट्री करता एन्करेज करता पूण जेन्ना हांव भायर सरता तेन्ना म्हजी बायल जी आसा ती घरा कडेन भुरग्यांक पळयता घर सांबाळटा तशेंच जेन्ना ताजो सर्गेस्त बापूय विनायक देसाय भायर सरतालो हे येदें व्हडलें साम्राज्य घडोवपाक तेन्ना ताची बायल आशिल्ली ताणें सगळ्यांत चड मेहनत तिणें केल्ली घर सांबाळपाची सो आज आमी सिद्धेश बाबाची आई म्हणटा सर्गेस्त विनायक बाब देसाय हांची बायल म्हणटात पूण सिद्धेशा परस मोठो वांटो जर तर हें उबारपाक विनायक टेक्टोरियस आसा जाल्यार तो आईचो आसा आनी तो नूतन विनायक देसाय हांचो आसा ताच्या शिवाय खंयचेंच घर वयर सरपाक शकना एक आवय एक बायल जेन्ना तुज्या फाटल्यान रावता तेन्नाच तें घर आनी तेन्नाच तो घराबो आसा तो मोठो जाता आनी तो व्हड जाता हें आज आमकां दिसून पडिल्लें आसा म्हणून म्हाका दिसता हो टुर्नामेंट मोठो जाल्लो आसा तर उपकाराचें उलोवप आनी कोण करपाक शकना कारण होस्ट एक्चुअली हांव सदांच ताका गेस करता मदींच कसो काय म्हणून पूण खरें सांगपाक गेल्यार बेस्ट म्हणाले आक्रोट बी आसता पळय आक्रोट आनी बदाम बी आसता पळय तसो म्हळ्यार कितें भायल्यान सांग कडक तूं कितेंय उलयतलो तो ताजी कांयच मनार घेवपाचें ना कारण भितरल्यान तुका बदाम आनी आक्रोटाचे ते बारीक लागता ते टेस्ट बरी आसता तसो तो आक्रोट सिद्धेश सो आतां रिक्वेस्ट करता तुका तुवें उपकाराचें उलोवप करप एक नवें नांव दिलें म्हाका म्हाकाच खबर नाशिल्लें अशें आसता सगळे टिमीन पांचूय टिमी आमच्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जाली 75 प्लेयर्स आनी तेंचे पेरंट्स हांव सगळ्यांक देव बरें करूं तेंच्यांनी आमच्या हे टुर्नामेंट खातीर मोठो आदार जालो सक्सेसफूल करपाक हो जर टुर्नामेंट सक्सेस जर जाला तो फक्त प्लेयर्सांक खातीर आनी प्लेयर्साच्या पेरंट्सां खातीर प्लेयर जर परफॉर्म करी नासले जाल्यार आमचो टुर्नामेंट इतलो सक्सेसफूल जावचो नाशिल्लो हांवें स्वता हांव डेली सांजचो मॅची घेतालो पयलो हांव पावस आसूं किंवा नासूं पावसांत सुद्दां प्लेयर खेळपाक तयार आसताली सो काल जेन्ना हें आशिल्ली हांगा मॅच तेन्ना पावस पडलो तेन्ना हांवें पयलें साळगांवकर आनी पेंजीम जिमखाना पावसांत सुद्दां खेळपाक तयार आशिल्ली आनी हांवें ताका स्वता पळयलें की ग्राउंड्समॅन जशें काम करताले तशी ती धांवली तेन्ना प्लास्टीक बी सगळी उडपाक आनी आमी सगळे वयल्यान रावन पळयताले पावस पडूं कितें पडूं ती खेळपाक तयार आशिल्ली आनी हांव म्हाज्या सायडीक म्हाजे फ्रेंड बशिल्ले ते म्हणटाले म्हणजे चलयांक इतलें हें करता येदी व्हडली प्लास्टीक तितले वारें आशिल्ले पळय न्ही ती प्लास्टीक उडून वताली ती चलयांनी अशी ओडून हाडून हें केल्ली तेन्ना हांगा घालपाक म्हाका खूब तेंचेंय बरें दिसलें हांव तेन्ना देव बरें करता कितें आसलो कसो तेंच्यांनी टुर्नामेंट कसो तरी सक्सेस करून दाखयलो त्या भायर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या म्हणजे गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक तेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट केलो पूण एन्टायर तेंची मॅनेजींग कमिटी आसून किंवा तांचे ग्राउंड्समॅन किंवा सगळे स्टाफ तेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट केलो सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार म्हाका जर बरो सपोर्ट दिलो असो एक रोहन देसाय हो ओनूच्यान इवन ओनू म्हाका जेन्ना हांवें ताका सांगलेलें करुया मरे काय म्हणून सर्वेशूय करूं जालो म्हाका फक्त फोनार फोन करतालो केन्ना करुया रे काय आनी तो कसले तरी कामाच्या कारणां खातीर आवट ऑफ गोवा आसा आनी पूण डेली रातचो म्हाका फोन करप अरे कितें जालें कशी जालें डेली कितें प्रॉब्लम कितें जालो हें जालें म्हणजे डेली तो फिडबॅक घेतालो तो कशी गेमी जाल्यो कितें जालें सर्वेशनूय करतालो खंय रुपेशाकूय करतालो तो एक्चुली मेन तेजो म्हाका चड सपोर्ट मेळ्ळो हो टुर्नामेंट सक्सेस करपाक आनी त्यान भायर तुमचो दया मागी आसतलो मागीर पाटणेकर सर मागीर आमचो रुपेश मागीर विपुल फडके हे सगळ्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केलो आनी त्या भायर आवट ऑफ द 3 राउंड म्हाका बरो सपोर्ट केलो म्हणटा तो चेतन देसाय हो टुर्नामेंट सक्सेस करपाक आनी हांव म्हाका तेकाय सगळें थँक्स म्हणून तेकाय एप्रिशिएट करता आनी असोच फुटबॉल आमकां टुर्नामेंट करपाक सगळ्यांचो तुमचो सपोर्ट आसा जाल्यार म्हाका फुटबॉल टुर्नामेंट करून हाडटले तिसऱ्याचो तसो बरो होऊन दिला तसो सपोर्ट आसा जाल्यार फुटबॉल कंटिन्यू करता थँक्यू देव बरें करूं सिद्धेश बाब तर ताणें उपकाराचें उलोवप केल्लें आसा कोणे कोणे मदत केल्ली आसा कोणे कोणे हेल्प केल्ली आसा आनी ताजो परत एकदां एक ध्येय आसा की सेकंड एडिशन जालें तसोच थर्ड एडिशनूय तो मुखार व्हरपाचो ताजो विचार आसा आनी तो व्हरतलो हातून कांय काळी मात्र दुबाव ना तर मुखार व्हरता आसतना सगळ्यांचें उलोवप जाल्लें आसा आतां वळया प्रायजा कडेन जे तुमी आतुरतेन वाट पळयता नाव इट्स टायम फॉर द प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनी एंड
we'll announce the name of the players who are going to pick up the prize. Okay, let's announce first. I request Women's Director of GCA, Sarvesh Naik, to kindly give away the first prize, and is the prize of Player of the Eliminator, Player of the Match in the Eliminator. It goes to Purvaja Vellekar. Absolutely marvelous performance from Purvaja entire tournament. She was graceful, she was very technically sound, very strong as well, and she played some beautiful shots, especially in the covers. She was absolutely marvelous. So that is the honors for you. I have to explain something, how it is important to be the player of the finals. We have witnessed many World Cup finals, we have witnessed many epic games, and final is the one that has pressure on anyone, whether it is Sachin Tendulkar, Virat Kohli, Gilchrist, or name it, anyone. Everyone has got little pressure in the finals, and to come up and to rise, to handle that pressure, and to excel, to perform to your best ability in the finals is something great. And I was witnessing from the top, and the way that girl bowled was so beautiful, and it was a treat to watch her from the commentary box. It goes to Sejal Naik. I request Desi D'Souza to kindly do the honors. कसं दिसता प्लेयर ऑफ द फायनल अवॉर्ड घेऊन, कारण एक मोठी स्टेज तुका दिल्ली आणि बरें दिसलें की तुवें प्रेशर घेवना, कारण जे ऑफ स्पिनर तूं बॉल घालताले सारकी फ्लायट करून ऑफ स्टंपाच्या भायर एक LBW तुवें केल्लो. म्हाका अजून तो बॉल खरेंच बऱ्यांतलो बरो बॉल तो LBW. तो कितें आशिल्लें मनान परफॉर्मन्स करता आसतना? फक्त म्हाका स्टंपर घालपाक जाय आशिल्लें, सो हांवें केलें. तर तुका टिमी बद्दल कितें म्हणपाक जाय? डोंट वरी, कोणाक भिनाका. तुवें स्टेजीर बरें परफॉर्मन्स केल्लें आसा, कोणाक भिवपाचें ना. तुवें प्रायज घेतिल्लें आसा, खूब जाणांक प्रायज मेळूना, तुका प्रायज मेळ्ळा. सो तुवें कोणाक भिवपाची गरज ना. जसो आमचो दोतोर सांगता, कोणाक भिवपाची गरज ना, तूं बिंदास उलय. कशी आशिल्ली पीच, कशी आशिल्ली, आनी तूं जेन्ना बॉलिंग घालतालें, कॅप्टनान बॉल दिलें तेन्ना मनान कितें भंय आशिल्लो काय आपूण आसा तशेंच परफॉर्म करतलें? आसा तशेंच परफॉर्म करतालें, कांय भंय नाशिल्लो. टेन्शन घेनाका. चल, तुवें परफॉर्म केल्लें आसा, आनी तुज्या परफॉर्मन्साचेर तुका आतां परत म्हाका दिसता तुका थंय परत एकदां ग्रिटिंग्स मेळटले ह्या मॅन ऑफ द फायनला खातीर. सेजल, वंडरफूल परफॉर्मन्स. तर फुडल्या सुवातेर वळटा आसतना हांव रिक्वेस्ट करता आदित्य आंगले हाणें फुडलें प्रायज दिवचें, आनी प्रायज आसा बेस्ट फिल्डर. बेस्ट फिल्डर एक अशें प्रायज जो एक फिल्डिंगेक केन्ना केन्ना बरी कॅची आनी बरें रनआउट करून सिंगल हँडेडली मॅचीस चेंज करपाक शकता. आनी बेस्ट फिल्डर आयच्या दिसान T20 जावं नाजाल्यार T10 फॉर्मॅट जावं आनी खंयचोय क्रिकेटीचो फॉर्मॅट जावं, टेनीस क्रिकेट, फिल्डराक सदांच पयलीं जो मान मेळनाशिल्लो तो आयच्या दिसान फिल्डराक तो मान दितात आनी मेळटा, कारण फिल्डर सिंगल हँडेडली मॅच चेंज करपाची कापासितात दवरता. आनी बेस्ट फिल्डर वता पूर्वा वायडकर. You can keep it, Purva, as a memory. Okay, let's move forward, and now it's time for the best batter. And I'll request Joint Secretary of GCA, Rupesh Naik sir, to kindly do the honors here. Best batter, the person who has performed consistently with the bat, and she was flawless, she was really graceful, and she played at a time when it was required for the team. Match-winning knocks most of the times, and when she missed, the entire team missed the bus. So, no prizes for guessing. She is undoubtedly my favorite batter in this competition. Tall, smart, and also powerful as well when she's playing the shots. It's none other than Purvaja Vellekar. What with you? Can't run away like that. मेन सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार तुजें नांव पुर्वजा. आज तुजे सगळे पुर्वज खुश जाले आसतले. सो
म्हाका एक सांग, तू जेन्ना बॅटिंग करता आतां डेफिनेटली तुजी एक स्ट्रेंथ आसता आनी तूं बऱ्यांतले बरें बॅटिंगूय करता. सो कितें आसता की फिल्डिंग जी आसा ती पळोवन बॅटिंग करपाची ऑर आपली जी फील्ड आसा आपल्या स्ट्रेंथा प्रमाणे ओपन करपाची, कशें प्लॅनिंग आसता? मेन म्हणजे एज अ बॅट ओपनर हांव पावर प्लेचो चड यूज करपाक पळयता. सो जशें आतां GPLच्या पयलीं हांव गेल्लें बरोडा, 8 दीस थंय लॉफ्टेड सगळे प्रॅक्टीस करून येयल्ली. सो हांवें तें इतलेंच आसलें की हांगसर ट्राय करूचें प्रॅक्टीस करून. सो म्हाका तें हेल्प जालें. One more thing, when is the batting skill, the strength is also important. Strength in your forearm, strength in your body. So what is the thing, special exercises that you need to be doing? Because this is very important. Because playing two games, I know it was very difficult for anyone. Even for men's cricket, it was difficult. But you still hung out, took the task. Maybe you might have faltered in the finals. But what are the strengthening exercises, if you can mention 2 or 3? बॅटर्स फोरआर्म्स, ग्लूट्स, लोअर बॉडी एक्चुली स्ट्रेंथ चालूच आसपाक जाय. स्ट्रेंथ फुटबॉल मागीर कंडिशनींग. आतां जशी आमची बॅक टू बॅक मॅचीस जाली पण हांवें एक दीस सुद्दां स्ट्रेंथ मीस करूंक ना. सो म्हाका दिसता तेजोच रिजल्ट खंय ना खंय मेळ्ळा. एब्सोल्युटली. आनी तुका जेन्ना आमी सगळे गोंयचे लोकल प्लेयर्स म्हणटा, ऑल द लोकल प्लेयर्स हॅव प्लेड एंड यू एक्सेल्ड एज वन ऑफ द बेस्ट बॅटर्स. आर्ग्युबली यू आर द बेस्ट बॅटर, नो डाउट, बिकॉज यू हॅव गॉट दीस. So what you want to say to Vinayak Decorators GCA for giving you this platform, because now you are being seen not only in Goa but also your name might go little higher as well after this performance. इतलेंच म्हणटा की जशी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिला ती वर्साच्या वर्सा आनी बेटर मेळत रावन. थँक्यू. देव बरें करूं तुका. Very nicely spoken here, and now it's time to give the best bowler. हांव सदांच बेस्ट बॉलर लास्ट दवरता, कित्याक सदांच हांव म्हगेलें एक क्रिकेटीन आसता की बॉलर जो आसा तो 5 बॉलर बरे आसले जाल्यार तूं खंयचीय टुर्नामेंट खंयच्याय हाका जिखपाक शकता. तो बेस्ट बॉलर. आनी म्हाका दिसता हांव सारको दिता मनशाक, कारण सिद्धेश बऱ्यांतली बरी बॉलिंग करता. आनी म्हाका दिसता आदित्या कडेन उलयलो आसतलो हांवें कित्याक दवरला तें. तर सिद्धेश बाब दितलो बेस्ट बॉलर ऑफ द टुर्नामेंट. येस, हांवें आतां म्हणलें बेस्ट बॅटर पूर्वजा वेल्लेकर, बट हांव जेन्ना थंय मॅच चलतालो आनी बारीक किल्ली पळयतालो तेन्ना खरेंच एक आउटस्टँडींग टॅलंट. विकेट टू विकेट बॉलिंग घालप आनी थंयच घालप, परत परत घालप आनी कन्सिस्टंटली पावर प्ले विकेटी काडप, तशेंच मागीर विकेटी काडप, जाय तेन्ना टिमीक विकेटी काडप. ही म्हाका दिसता सामकी एक स्पेशल क्वॉलिटी आसता एक बॉलराची. आनी वन्स अगेन प्लेयर बेस्ट बॉलर ऑफ द टुर्नामेंट गोज टू पूर्वा भायकर. Best bowler, that's why I didn't stop you. So, how does it feel getting the best bowler of the tournament award? Yeah, it feels great somewhere to contribute to the team, but we couldn't make it to the finals, so somewhere there is some sadness about it. That's okay, that's a part of the game. The Indian team also performed excellently in the 9 games, lost in the finals, but Mohammad Shami was the best bowler, but everyone hailed after him. So, talk about the game. What is the thing that makes you special because of the consistency in your line and length? How much of practice, how much of workouts is required to get this consistency on the ground? Yeah, we practice day in and day out. That's what gets the results here for us. Just bowling to our strength, and T20 is all about being one step ahead of the opposite team. So one step ahead of the batter, and that's where you track the batter and the bowlers. Yes, and also tough on VMS Corporation Sarnaoka Cricket Club to play 2 games is really tough on anyone. But having said that, what is the one thing that you could have changed in the finals? If you are getting a time now, once again going back to this game, then what is the one thing you wish you could have done differently? I don't think so. We could have done something, but just proud of the girls. The way we pushed in, playing yesterday night, playing morning today, an intense game, and again coming back for the finals. It was never a tough job. What we did was all the efforts they put in. Good attitude shown by the girls. I'm really proud of them. Absolutely, a proud captain of the proud girls of VMS Corporation. So thank you, Purva Bhatkar, for having a word with us. Now, आमची आज मुखेल सोयरी आनी
सिद्धेश बाबाची आई प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट दितली नूतन विनायक देसाय. हांव आईक रिक्वेस्ट करता ताणी मातशें मुखार येवचें. आनी प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट सगळे ऑलराउंडर जेन्ना आमी गणितात तेन्ना कोण ओवरऑल बॉलिंग बरी घाल्ली, बॅटिंग बरी केली आनी कन्सिस्टंट कोण आशिल्लो फॉर द एंटायर टुर्नामेंट. सो द कन्सिस्टन्सी बिकम द की एंड ऑल्सो की कॉन्ट्रिब्यूशन इम्पॅक्ट in the entire tournament, whose impact was more was very valuable. So finally, player of the tournament. I know there are 2-3 names watching me anxiously before I take the names, and it goes to Shreya Parab. Yes. Yes. Player of the tournament. That is the biggest prize anyone can get. So what is the feeling from inside? Definitely happy, but what do you want to say? I wasn't expecting this, but all thanks to my captain for backing me up. And also thanks to my team. That's it. And how you felt in the entire tournament, performing with your team, performing with the opposition? How was the platform given to you by Vinayak Decorators and the GCA? How do you feel entirely about Goa Women's Premier League on the whole, if you want to sum up? It is the best experience we could ever have. Thanks to Vinayak Decorators, Goa Cricket Association, and especially our director sir and all the management. It was a great tournament. ओके. आणि प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट आणि तातूंत तुम्ही चॅम्पियनशीप जिखल्या. ओके. सो वेंचर्स 11 तुमचो पात्रांवूय मातसो बरो आसा. कमला प्रसाद यादव ऑलवेज सपोर्टीव, क्रिकेटी खातीर सदांच ताजो तेंको आसता, खंयी जावं तो. तर तुमच्या ओनर्सय तुजें म्हाका दिसता कॉपरेशन आसा. तर आज वास्को पार्टी जातली काय परवरी? ओनराचेर डिपेंड आसा. तर आता तुम्ही मातशें वचपाक शकता आनी ओनरा कडेन उलया सर आमी खंय या. ओके. कॉंग्रॅच्युलेशन्स प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट मेळिल्ल्या बद्दल. येस, बेस्ट परफॉर्मन्स श्रेया. सो हियर इट इज श्रेया. आनी लेट्स नाव मूव फॉरवर्ड. सो नाव इज टाइम टू गिव द रनर्स अप ट्रॉफी. फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स द मेडल्स. ओके. जस्ट captain will come last to collect the medals. First runners of trophy for the and rest of the players. I will not take the names. Come one by one, entire team of VMS Corporation, and collect your medals. One by one, everyone. Yes. Make a line, and captain should come last. Take a वर्साक over tournament वयर वाडत आसा. मेडल्स दिवपाक आनी मेडल्स घेवपाक राविल्ले आसा. ताचे पयलीं तुमकां इम्पॉर्टंट गजाल कोणेच म्हाका दिसता मेडल्स पळयनासतली. अजून पर्यंत गोंय राज्यांत असली मेडल खंयच्याच टुर्नामेंटाक कोणें हाडूं ना. सो हे स्पेशल मेडल्स खास करून सिद्धेश बाबान गोवा वुमन्स प्रिमियर लीग सेकंड एडिशनाक हाडिल्ले आसा आनी तुमी डेफिनेटली ते लायक करतली आनी तुमकां ते आवडटली. पळया हांव मागता. येस, प्लेयर्स कॅन कम फॉरवर्ड. मातशें मुखार येवचें. ताणी तितलोच हातभार घेतिल्लो आसा, ताणी तितली मेहनत केल्ली आसा हांगा फायनलाक फुडें पावपाक. कॅप्टन आमचे जशे रावतले तशेंच सालगांवकर क्रिकेट क्लब VMS कॉर्पोरेशन हांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांकां रिक्वेस्ट करता मातशें मुखार या सर. बिकॉज रनर्स अप ट्रॉफी जी आसतली ते आमचे सिद्धेश बाब, आदित्य कांगले, डेझी मॅडम तशेंच रुपेश नायक आनी सर्वेश बाब हे सगळे मेळून हे रनर्स अप ट्रॉफी आमगेले दितले.
आणि captain and the owner manager will collect it first and then yes. Now it's time for the runners-up trophy. Wonderful trophy and a cash prize of 1 lakh rupees. How beautiful are the medals, and so is the trophy. So entire trophies, entire medals and everything is the idea and the brainchild of Siddesh Vinayak Desai. And म्हाका दिसता ताणें खंयचीच गजाल केन्ना करता आसतना बारीकसाण केन्ना करूना. कितें करता तें मोठें, कितें करता तें बरें जावपाक जाय आनी बऱ्यांतलें बरें ताणें हांगा घडोवन हाडलां. जितल्यो बरी ट्रॉफी तितलीच बरी मेडल्स आहा. रिक्वेस्ट करता, yes, the winning team kindly come up to collect the honors for the champions medal. Performance by the girls right from the first game to the entire game. He didn't lose a single game in the entire competition. Proud of the girls. I'm really proud. Firstly, for me, last year, I didn't make it to the finals. And I'm really happy for it, and I'm really happy that we did the way we did because one of our games was washed out. And I don't think the other two games also were rain affected. So, but even then, for us to be undefeated in this tournament is amazing. Also, I would like to congratulate everyone and say thank you to the dignitaries who are present here, especially Chandrakant sir, the curator sir, and Mandesh, and everyone who was here, Surikant sir. They literally made this tournament possible. I've had a lot of hues and cries about the scheduling. We were supposed to be playing 4 matches on the trot, get into the eliminator, and then play the final, 6 matches back to back. And when I got to get the lot, I literally spoke to my team and I said, let's win the first 4 and play the finals directly. And I'm so happy that my team literally made that possible. I've been telling all of them that one person can win one match, but it's the whole team that wins the tournament. And I'm really proud that every match we have had a different player of the match. So I'm really happy. Thanks a lot. Thank you to everyone who's been here to support women's cricket. It's probably just the beginning. We have a long way to go. The Goa state has a long way to go, and it will be really nice to see many more Goan girls in India colours.
Also a special thanks to the Venture 11 supporters who turned out here and supported us. Thanks a lot. Thank you. In one question, I think she has done everything. I should not ask any more questions as well. But I'll just ask the last one. Shikha Pandey, you have played international cricket for India. You have played at the highest level, the World Cups. You have seen it all. So you are the best one to tell us who is going to take the reins of Shikha in the women's cricket. If you can pick up 2-3 names, then it will be great for them. I'll be at fault if I take 2-3 names because I'll have to go back to 11 players, 15 players in the senior side. But I think there are a lot many players who made it on the zonals. I would just want to say that it's hard work, pure hard work that can get you there. If there is a push from the association that can get you only to a certain extent, but from there to get into the team and to cement your place, you'll have to work really hard. So it's all about the mentoring that can be done. Like I said, there's a huge way to go forward, and it's just that it should come from the players and also the mentors, the coaches. They're always in the background, but people who are in the background are the ones we should be really proud of. So that's one thing. Yeah, I think she has perfectly summed it up, and I think she has said it is the time that we move forward with dedication and hard work, and it is always sky is the limit. So there is a lot to achieve, there is a lot to meet, and this is just a stage here which has been given by Vinayak Decorators. Now, requesting all the girls, I know you are very eager to grab your hands. Kindly come up here and put up a photo. The last one for the champions team, Ventures 11.